रेव्हन्यूचेर हे आसा सो डिमांड कितें तुमची आसतली आयज आज मरे सगळी जमनीची लूटमार जी चल्ल्या पळय कोमुंदात जमनीची अशी हांव 3 स्कॅमां व्हडली लाखांनी स्क्वेअर मिटराची जमनी भायले लोक गोंयांत येवन कशी लँड स्कॅमां करतात ती हांव सारकी बऱ्या भशेन डिमांड्साक एक्सप्लेन करता आनी हांव सरकारा कडेन मागता की ओपन मायंडान ते चॅक करता नाजाल्यार सरकाराचें तातूंत इनवॉल्वमेंट आसा असोच लोक निश्कर्श काडूंक शकतले ते जावंक दिवनाकात इन्वेस्टिगेटेड SIT फॉर्म करा कित्याक आनी जमनी उरूंक ना आनी भायले येवन चण्याच्या कोताक कोमुंदतीच्यो जमनी हडप करतात विथ कॉनायवन्स हे आवाज काडटलो SIT करून फायदो जातलो दिसता कारण अजून SIT पळय SITन सजेशनां दिली ती इम्प्लिमेंट सरकारान करपाचें सरकाराच्या हातान आशिल्लें सरकारान ती करूंक ना तीन जमनीचे हांव काडटलो लाखांनी स्क्वेअर मिटर 10 लाख स्क्वेअर मिटर बी अशें व्हडलें सारकें सर म्हादई खातीर 4.5 कोटी तांच्यांनी मोडलेले आसा न्यायालयांत सर तुमकां दिसता की इतले पयशे मोडून सुद्दां म्हादई वाचोवपाक शकतले 4.5 कोटी न्ही चड मोडले 4.5 कोटी 4.5 तुका बारीक नवे हांवें आसता खूब मोडले तांणी तें मिनरल वॉटर आसलें पळय तें घेवन जर आमी म्हादई म्हणून घाल्लें जाल्यार तें सवाय पडपाचें इतले पयशे मोडिल्ले आहा 4.5 कोटी न्ही द एक्झॅक्ट फिगर्स म्हादईक फायट करपाक टायमली आमची टीम फुडें वचपाक जाय आमची टीम वचना आमी सगळे हांगा उलयतात पूण थंय न्हिदतात ओगी वतात आनी परते येतात टीम घेतात वतात थंय एडजस्टमेंट जातात हांकां जाय जाल्यार हांच्यान ओवरनायट हियरींग घेवं येता हाजे पयलीं ताणें घेतिल्लें आहा पूण म्हादईची केस कशी जायना ताजेर कळटा की हांकां म्हादय प्रोटेक्ट करपाक हे तितले सिन्सियर आसूंक जाय तितले ना विजय बाब काल लिकर जो स्कॅम आहा तेजेर बरो विशय गाजलो कितलेशे कोटींचे हे प्रकरण आसपाक शकता कारण तुम्ही शॉर्टकट रस्तो हांवें तुका एक रस्तो सांगलो मुख्यमंत्र्याकूय रस्तो खबर आहा तो म्हणटा तो मातसो अरुंद रस्तो पूण तो रस्तो डायरेक्टली विदाउट चॅकपोस्ट भायर वता हें ताणें एडमीट केलें पूण खबर आसता ना थंय कित्याक सो आतां तें हांव सांगूंक शकना पूण आतां हांव गो विथ इज एश्युरन्स की थंय तो चॅकपोस्ट घालतलो म्हणून जे भशेन चालू आसा आनी जे भशेन इन्फॉर्मेशन मेळटा ताजे भशेन एक व्हडलो रेवेन्यू लॉस जाता हे एक्सायज 2 नंबर सोऱ्याचे आनी आतां महाराष्ट्रांत सोरो म्हारग जाल्लो आहा ताजे खातीर गोंयच्यान महाराष्ट्रांत सोरो व्हरप हें ओ स्मगलींग करप हें लुक्रेटीव जाल्लें आहा आनी म्हाका दिसता की दिल्लीचें जें स्कॅम जाला सोऱ्याचो घोटाळो ताजे परस एक कमी ना ताजे इतलेच आसत तें आतां आम आदमी पार्टीन कॅल्क्युलेट करूंक जाय कितले जाता तें तांचेर सोडटा हांव पूण कमी ना तें आमचे लेवल म्हणून हम किसी से कम नहीं म्हणून आमचे गोंयकार दाखोवंक सोदता अशें दिसता म्हाका आम आदमी पार्टीन गोंयचे काय दिल्लीचे कॅल्क्युलेट करप तांकां दिल्लीचे कितें तांचेर एलिगेशन पडलें तें तांकां खबर आहा न्ही सो ताचे परस कमी हें न्ही ताजे परत चड जावंक शकता वो ताजे इतलेंच जावंक शकता आमचे म्हणून कमी ना इतलेंच हांव सांगू कोणाच्या ब्लेसिंगान जाता आसतलें कोणाच्या ब्लेसिंगान चलता ही गव्हर्मेंटाचें बॅकींग असल्यो गोश्टी जावंक शकना नेग्लिजन्स जर आसलें जाल्यार लोकांक सस्पेंड करपाचें मरे आतां मरे इन्वेस्टिगेशन चालू आहा एक्सायज डिमांड्साक सगळें काडया ज्या रुटांतल्यान वता त्या स्थानीक आमदार इनवॉल्व आसतात ना हांव आमदारांचेर कांयच आमदारांचेर आय विल नॉट मेक बिकॉज गव्हर्मेंट आतां कितें आहा चडांत चड आमदार तांचेच आहा आमदारांनी खंयचे उरल्या हे थोडे आहा हे कितले ओपोजिशनान आहा कितें आहा तें मागीर सगळें तुमी पळयात पूण चड व्हडले उरूंक ना तरी खबर आसूंक जाय त्या रुटांतल्यान वता म्हणटा आमदाराक तरी खबर आसूंक जाय ना रे आमदारान रस्त्यार रावप हें बरें म्हणलें फाल्यां नुस्तें थंय घेवन येता सकाळीं 3:30 वरांचेर हांवें लोकल आमदाराचें काम कायदे करप आमदाराचें काम हें ना